स्वर्गीय मंगेश गांवकर आणि स्वर्गीय दिलीप वेळे यांचे नामस्मरण करून तांकां आदरांजली दिवन आयच्या ह्या कार्यक्रमाक पहिल्या दिसाच्या 13व्या कार्यक्रमाक आमचे मध्ये हजर आसले. ज्या आंदोलनाक एक झुंजार अशें नेतृत्व केलें, फुडारपण केलें, दिल्ली गेले आमचे कला आणि संस्कृती खात्याचे मंत्री बाब गोविंद गावडे, आमचे दुसरे मित्र कावडीचे आमदार आणि GTDCचे चेअरमॅन ते गणेश गांवकर, आजच्या ST कमिशन जो आमचा डिमांड आसलो कमिशन आसचें तेजे चेअरपर्सन श्री दीपक करमरकर, स्ट्रेंथनिंग ऑफ द कॉर्पोरेशन करचे असो जो डिमांड आसलो. आणि ह्या लढ्याक ज्यांनी कैद केले ते आमचे आदले सांगेचे आमदार आणि आता ते STचे कॉर्पोरेशनचे चेअरमॅन श्री वासुदेव गांवकर, दुसरे आमचे बाब गोविंद गावडे यांचे बरोबर 62 दीस जेल भोगपी आदले भाषे पंचायतचे सरपंच श्री मावे वेळीप, आमचे उठाव संघटनेचे सगळे धडाडीचे कार्यकर्ते बाब विश्वास गावडे, बाब स्पेशल सेक्रेटरी दुर्गादास गावडे, बाकीचे हे सगळे मान्यवर आणि हे जे आयोजन करपा खातीर जे पुढाकार घेतला ते ट्रायबल खात्याचे संचालक श्री दशरथ हेडकर, त्याची सगळी टीम, उपस्थित असले प्रेस, मिडिया, अनेक आमचे सगळे समाज बांधव. उठाव संघटनेमार्फत जो STचो स्टेटस मेळ्ळे नंतर म्हाका याद जाता STचो स्टेटस मेळपा खातीर गावडा कुणबी वेळीप ह्या लोकांक स्टेटस मेळपा खातीर खूब जाणांनी खूब अशे संघर्श केल्ले आसात. त्या सगळ्यांचे आमी नामस्मरण करतात. तांचो लढ जालो, तांणी खूब अशे प्रयत्न केले आणि 2003 जानेवारीच्या 2003 हो स्टेटस मेळ्ळो. आमी खूब खूब आभारी आसात, धन्यवाद दितात. स्वर्गीय अटलजी बिहारी वाजपेयी जे त्या वेळचे पंतप्रधान आणि हांगा मुख्यमंत्री आसले स्वर्गीय मनोहरराव पर्रीकर, जे दोगूय भारतीय जनता पक्षाचे चीफ मिनिस्टर आसले, पंतप्रधान आसले, तांचे खूब आभारी आसात. पण आमकां जेन्ना दिसलें की जी बाबासाहेबची घटना आसा की त्या घटनेनुसार एका स्टेटस मेळ्ळे नंतर हे सगळे जे अधिकार आसात ते आमकां मेळटात. पण 2003 नंतर आमी पळयलें तशें जालें ना आनी हेजे खातीर बाब यशवंत गावडे आज आमचे मदें ना, ताणें पुढाकार घेतलो आनी गोंयांत ज्यो वेगळ्यो वेगळ्यो संघटना आसल्यो जे वेगवेगळे आपापल्या परीन समाजा खातीर काम करताले तांचे खातीर एकत्र करून अनेक प्रयत्न केले आणि ह्या युनायटेड ट्रायबल्स असोसिएशन अलायन्स ही संघटना जन्माक घातली. ताकाच आमी उठा ह्या नांवान आज लोकप्रिय आसा. आमच्या गोंयच्या सगळ्या भागांनी ही सर्वस्कृत आसा. त्या संघटनेचो जन्म जालो आणि तेजे नंतर जे अधिकार मेळपा खातीर जे आमकां खंयचे खंयचे प्रॉब्लेम फेस जाता. आतां डॉक्टर आमचे उदय गांवकर हेणी मागीर पयलीं चड आसले 33 आसले 33 शॉर्ट करून आमी 12 केले आनी ते जे डिमांड कितें आसले जेचे खातीर आमची अनेक विधानसभेचे मोर्चा जालो, अनेक आझाद मनाचे मोर्चा जाले, अनेक तरे गांवांत जागृती कार्यक्रम जाले. आमी सगळे स्तराचेर ही निवेदन दिलें आनी जो कांय उपेग जालो ना. ताका लागून त्या वेळार जे बाळ्ळेचें आंदोलन 25 मे 2011 जालें, एक आमचो ऐतिहासीक असो तो लढो आसलो. जे गोंयच्या काना कोपऱ्यांतल्यान जवळ जवळ 10,000 आमचे समाज बांधव, तरुण आसले, विद्यार्थी आसले, भुरगे आसले, महिला आसले. आजही तो परिसर ती जर पावले की प्रत्येकान ह्या घेवपाकच जाय. आनी ह्या अशा आंदोलनांतल्यान आंदोलन आमचे एक शांततेन आसलें पण कोणाच्या तरी पोटान दुखतालें आनी म्हणून ताका हिंसक वळण लागलें आनी तातूंतल्यान आमचे जे आज युवा स्वर्गीय मंगेश आनी दिलीप यांचे बलिदान जाल्लें आसा. आनी जे आदर्श कृषी संस्था आसा जी शेतकऱ्यांची एक केंद्रबिंदू आसा, ते 2 इमारती आसात. त्या दोन्ही इमारतीचे सुद्दां कितलेशें नुकसान केलें. अनेकांच्यो कितलींशीं वाहनां आसलीं, वाहनांची जाळपोळ जाली, कितलेशे जाणां मार खावचो पडलो.
काही जणांचे दैव बलवत्तर असले हांगे सुद्धा व्यासपीठाचे असतात त्यांची सुटका जाली असो हो एक ऐतिहासीक दीस जावन गेलो. म्हाका दिसता आयज ह्या हॉलांत सुद्दां बरेचशे साक्षीदार आसात. डॉक्टर उदय गांवकर हेणें जे उटा संघर्श पुस्तक बरयलें आसा. म्हाका दिसता ह्या संघर्शांतले अनेक जे संघर्श जाले, विधानसभेचे मोर्चे जालो, बाकीचे आंदोलन जालें, त्या दीस तुमकां जशी माहिती खबर आसा, जशी तुमकां खंयच्या कम्फर्टेबल लँग्वेज आसा तुमी बरोवची, जेणे करून नवीन पिढी ह्या संघटनेने कितें काम केल्लें आसा. आज ह्या संघटने कडेन खूब आरोप करतात. आरोप प्रत्यारोप तांकां उत्तर दिवपाक आमकां टायम ना. पण जे तुमकां खबर आसा तुमी जर बरयलें ताजें खंय तरी आमी कॉम्पायल करतले. तो इतिहास सुद्दां सत्य जे घटना आसा ती लोकां आमकां दितली. आनी हेजे खातीर अभिनंदन आमी उदय गांवकराचें करता की ताणें जसो आपल्याक खबर आसा तें बरयल्लें आसा. आयज आनी एक डिपार्टमेंटा मार्फत जे आमी सजेशन दिल्लें, खरें म्हळ्यार आयज ह्या खात्याचे मंत्री हांचे टायम आसपा जाय आसलो. दिसता की आज ते जरी मुख्यमंत्री जाले पण आज आमकां पयलीं ते खात्याचे ट्रायबल खात्याचे मंत्री म्हणून आमचे मदें आसपाक जाय आसली. आमची उमेद जाता आसली आमचे जे समस्या आसात त्यो परत एकदां फ्रीली तांचे कडेन उलोवपाक आसता. तांचे खातीर ताणें आमी विशय काडले पण पावल ना. म्हाका दिसता तांणी पावपाची गरज आसा. हेजे फुडें ट्रायबलाचे जे कांय इश्यू आसात किंवा ट्रायबलाचे कार्यक्रम आसात, ट्रायबल खात्याचे मंत्री हांगा ते जो कोण आसा ताणें म्हाका दिसता हजर रावपाक जाय की आमी इतलो संघर्ष केला, आमचे दोग जाण बलिदान केलां. हातूंतल्यान मेसेज कितें वयता, ह्या दोग जाण युवकांनी कित्या खातीर आमचें बलिदान केलें, आमचे जे अधिकार मेळपाक ते अजुनूय मेळनात. अजुनूय आमकां आनीक परत परत आंदोलन करपाची पाळी येवपाची आसा की खंय तरी खंत येता. म्हणून सरकाराक सुद्दां आमकां सांगपाचें आसा, ज्या खात्याचे मंत्री आसात तांणी ह्यो वेदना आयकून घेवपा खातीर येणाऱ्या कार्यक्रमाक तांकां तांणी येवप म्हाका दिसता हें गरजेचें आसा. नैतीक अधिकार आसा. लोकशाही पद्दतीनुसार आमकां दिसता हे सगळे पयल्या दिसाचो तयारी करपा खातीर आमी गांवोगांव गेले. आमी खूब अशे आमचे कार्यकर्ते जे आज बसले आसात, सतत बसले आसात, हेणी खूब अशी मेहनत घेतली. ट्रायबल डिपार्टमेंटान खूब अशी मेहनत घेतली आनी म्हाका दिसता ह्या दिसाचे आयकपाचें सुद्दां ताणें आज येवपाक जाय आसलें. म्हाका दिसता आमच्या हो मेसेज सुद्दां माननीय मुख्यमंत्री आसात. मुख्यमंत्री म्हणून तेंचे वेगळे बाजू आसतले पण ट्रायबल खात्याचे मंत्री हे आमकां कन्सर्न मंत्री आसात. तर आयज ह्या भुरग्यांची कोण ते मंगेशान दिली. येणारे आमचे म्हाका दिसता जे 2011 नंतरचे बरेचशे भुरगे आसतले, विद्यार्थी आसतले. आमी जरी विद्यार्थी संमेलन करतात तरी आसा ते कोण हाजे खातीर ल्हानशें एक प्रतीक तेंच्या जावचें फुड्यांतल्यान दर्शन जावचें डिपार्टमेंटा मार्फत जे आमचे उठा सांगिल्लें सजेशन दिल्लें मंगेश आनी दिलीपाचें एक चित्र आसलें आय कार्डा टायपाचें आमी एक कार्ड तयार केल्लो. हें प्रत्येकान सांबाळचें, हें अत्यंत म्हत्वाचें आसा. आज हें दिसतलें आय कार्ड आसतलें, पेपर न्ही. ह्या हेतूंतल्यान आमच्या खूब असो अर्थ आसा. हेजो कलर सुद्दां जर पळयलो थोडो तांबडो आसा. ही याद करून दितले हे बलिदान करचे आसात. हें हांकां आमी विसरपाक शकना. हें आमच्या वयान ल्हान आसतलें पण आमचे खातीर ताणें व्हडलो असो सॅक्रिफायस केल्लो आसा, त्याग केल्लो आसा. तो भाशणाचो जो विचार आसलो थोडोसो बदल पडलो कारणान जांकां सांगपा खातीर आमी तयारी केल्ली ते आज ना. पण त्यात सरकाराचे एक घटक आसात जेणे सुखदुख्खां आमचे बरोबर पळयले आसात. बाब गोविंद गावडे आसात आनी आमचे आमदार आसात. खूब अशें जाण म्हणटात की आमचेर टिका जाता. पॉलिटिकल रिजर्वेशन हे खरें हवेंत नाका कडेन. पॉलिटिकल रिजर्वेशन हें आमकां एक स्वप्न दाखयलां. त्या निवडणुका जाल्ल्यो आसात. 2027 हे पॉलिटिकल रिजर्वेशन ह्या एसटी समाजाक मेळपाचो जाय असो आमचो सगळ्यांचो आग्रह आसा. जे बलिदानाचो आमचो एक मुख्य विशय आसलो राजकीय आरक्षण 12% आसपाक जाय आनी कितली वर्सां वाट पळोवपाची. आयज हो विशय केंद्र सरकारान आपल्या कॅबिनेटान एप्रूव केल्लो आसा. आमची परत एकदा आजच्या ह्या मंगेश आनी दिलीपाच्या साक्षीन आमची आज परत मागणी आसा. जेन्ना पार्लिमेंटाची निवडणुकीचो रिजल्ट जाल्या नंतर हो विशय सुद्दां प्राधान्य क्रमांक घेवचो
आणि गोयची जी अनेक वर्षांची मागणी त्या निवडणुका ह्यो आमकां चुकलो दिसत. भारतीय घटनेनुसार जे अधिकार मेळपाक जाय ते पूर्ण अधिकारा शिवाय वा समाज गोंयांत आसा. ते म्हणजे राजकीय आरक्षण हे येणाऱ्या 2027 पयलीं सुरवात जावपा खातीर हेची सुरवात ताबडतोब जावची ही आज आमची ह्या साक्षी आमची मागणी आसा. शेड्यूल्ड एरिया जायना. केंद्र सरकाराचे आनी सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे आनी गोवा गव्हर्मेंटाचे फायदे घेवपा खातीर अनेक सबंद देशभर हा शेड्यूल्ड एरिया आसा. ज्या भागाची लोकसंख्या ज्या पंचायती लोकसंख्या चड आसता ही शेड्यूल्ड एरिया डिक्लेरेशन तें जायना. तें जावपाची गरज आसा. फॉरेस्ट रायट आज हांगा जे बसलात आज आमचो उदरनिर्वाह करपा खातीर जे आज आमचे काजू सारके विशय आसा की काजू आमचे त्या वेळेचे मुख्यमंत्री स्वर्गीय दयानंद बांदोडकर हांच्या आशिर्वादान आमच्या खेडेगांवांतल्या लोकांक जे सांगे आसतले केपें आसतले काणकोणा आसता धारबांदोर आसता सत्तरी कुंडाय ह्या भागांत जमनी आमी कल्टिवेट केल्यो त्या समाजान कल्टिवेट केल्यो. आज काजूचे जे आमकां ग्रीन कार्पेट दिसता ह्या एसटी समाजान हे गोंय आमी म्हणपा जाता 55,000 हेक्टर हे काजूचे कार्पेट आसा. आणि हे 55,000 काजूचे कार्पेट दवरपाचे तुमी आसा म्हणजे भाव समाज बांधव आसा एसटी भाव आसा. आजूय 10,000 कुटुंबाचे तांचे म्हाका दिसता गॅस क्लिनिंगचे काम आसात ते जावपा जाय. ट्रायबल खात्याचे हे जे नोडल ऑफिसर आसात तांणी नोंद घेवची की हे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आसा ते आनीकच ह्या समाजाचे अन्याय करतात. जी एरिया त्यांच्या पोझिशनां आसा हे 10,000 कुटुंबाचे जी पोझिशनां आसा ती पोझिशनाची जमीन काजूची जमीन तांकां मेळपाक जाय. आमच्या रिपोर्टा प्रमाणे आमी धारबांदोडा केले पोझिशनां आसा 20,000 जाल्यार तांकां 6,000 दितात. एक झाडा फाटल्यान 40 स्क्वेअर मिटर आनी ते 15 वर्सां पयलींची झाडां मेल्या नंतर एग्रिकल्चर डिपार्टमेंटाक तुमी नवी काडात ती कन्सिडर करना. हांगा गोविंद गावडे आसात आमदार आसात कमिशनर आसा की ज्याची ताणी पोझिशनाची जमीन आसली त्या सगळ्या पोझिशना प्रमाणे त्या आमच्या एसटी भावांक फॉरेस्टची जमीन आसा वन हक्क हो जो कायदो केल्लो आसा सेंट्रल गव्हर्मेंटान कायदो केल्लो आसा तुमी इम्प्लिमेंट करात. तुमकां मनाक घेवपाचें ना अशें आज दिसता म्हणजे तुमी सोयीनुसार आपल्याला हो कायदो इम्प्लिमेंट आपल्या जाग्यार करतात तशें तुमकां करपाक मेळचें ना. जी पोझिशनाक जेंची जमीन आसा ती एंटायर जमीन कायद्यानुसार 40,000 मेळपाक येता ती 40,000 जी उत्पन्न काडलें आसा ती मेळपाक खातीर ही सुद्दां आमची ह्या पेन्या दिसाच्या निमित्तान सरकारा मुखार आमची मागणी आसा. काजूचे दीस मुख्यमंत्र्यान प्रॉमीस केल्ले आसा. काजू हे आमच्या ग्रामीण भागाची अर्थवेवस्था आसा पूण सादारण 60 ते 65% उत्पन्न आसा. फुडले दीस अत्यंत ह्या समाजा खातीर बिकट आसात आनी म्हणून म्हटलें जे दर फरक सरकारान जो जाहीर केल्लो आसा 150 रुपया आसा आज 114 113 ह्या दरान ह्यो काजू आदर्श सोसायटी खरेदी करता बाकीचे लोक खरेदी करतात. पण जे बील आसा जे नोटिफायड जे आनी जे करेक्ट बील आसा ती सगळ्या ह्या शेतकऱ्यांच्या बिलानुसार ते मेळचे. खूब अशे सरकारचे सुद्दां जे जाणून बुजून किंवा कृषी कार्ड हो जो बंधन घालतात आणि कृषी कार्ड असले म्हण जायना तर त्या कृषी कार्डार सुद्दां काजूची जमीन वेगळी कितली आसा हेजे प्रमाणे ते प्रपोर्शीत करतात. आमकां असले कायदे नाकात. हो समाज जो आसा त्या समाज किंवा जो भूमिपुत्र म्हणटा ह्या लोकांनी जमीन राखून दवरली आणि आज तांचेर जर असो अन्याय जाता म्हाका दिसता हो बरोबर न्ही. आणि म्हाका दिसता जे आमचे दिलीप आनी मंगेशाचे हे पळोवन सुद्दां हे तांचे आत्मे सुद्दां ती कळमत आसतले. म्हणून काजू शेतकऱ्यांची सुद्दां जी मागणी आसली त्यांचे बील जे आसा जे बील लेटर आसा कोऑपरेटिव्ह सोसायटी दिल्ले आसतले जे रजिस्टर्ड ट्रेडर आसतले त्यांचे सगळो दर फरक आसा एक ल्हानशी मागणी. सरकार हजारो कोटी मोठमोठ्या प्रोजेक्टाचे खर्च करता तर शेतकऱ्याचे आज हो जो प्रश्न आसा आनी तातूंत भितर जे ट्रायबल हे आमचे शेतकार भाव आसा तांचो हो प्रश्न जाता तितलो बेगीन सोडवचो आनी हेजे खातीर सुद्दां दर फरक जो आसा पूण बेगीन दिवचो. खरें म्हणल्यार माननीय मुख्यमंत्र्या कडेन अनेक वेळा आमी विशय काडलो कडेन आसा. आज शेतकी मंत्री येवपाचे आसतले. अशें दिसता की ह्या सरकाराक मागीर म्हणटा आमी टिका केला. शेतकी मंत्री हांगा लोकल आसा आनी हो समाज हो शेतकऱ्यांचोच आसा.
ट्रायबल मंत्री हो मुख्यमंत्री आसा, तुम्ही दोघंही absent आसा, हेजो मॅसेज कितें घेवन वचपाक आमी. सो शेतकी मंत्री ह्या नात्यान सुद्दां ह्या आमच्या समाज बांधवांच्या समस्यांकडे लक्ष घालपाचें आसा. खरें म्हणजे आमची मागणी आसा, जे सेंद्रीय शेतकार आसात तांकां सुद्दां हे दर फरक सुद्दां दिवचे पेक्षा हेक्टर वायज तुम्ही जमिनीची रेट द्या, ही मागणी आसता. हें आमकां मुख्यमंत्री सांगता. पर हेक्टर ऑर्गॅनिक जर आसत, गोंयांत बरेचशे जवळ 10,000 ऑर्गॅनिक काजू शेतकरी आसात. हेक्टरा वायज तांकां 15,000 टन मेळपाक जाय. आज खूब कश्ट आसात. काजू हो जर तेंच्यांनी काजू सोडपाचें सोडून दिलें, जशें आतां शेत रोवपाचें सोडून दिलां, येणाऱ्या काळात सुद्दां ह्या जमिनी आमचे कडेन सुरक्षीत उरतल्यो काय कितें हो प्रश्न आसा. पण काजूचे हे ग्रीन जो आमचो विभाग दिसता तो राखपा खातीर सुद्दां हेजेर आमकां लक्ष दिवचें पडटलें. जेन्ना काजू आसता तांकां सुद्दां हेक्टरा फाटल्यान 10,000 मेळपाक, ह्यो आमची मागणी आसा. हे कांय विशय मुख्यमंत्र्याच्या कानार घालपाचे आसले, कारण हे कनेक्टेड टू फायनान्स आसात. कोणाक तरी आमचे वेतन मांडपाचें असो प्रश्न येता. सो बॅकलॉग म्हणल्यार खूब जाण आमचे टिका करता, उठा संघटनेन सगळ्यांक बॅकलॉग भरपाचो आमी घेतलो काय ना. म्हजो एक प्रश्न आसा, आमी जेन्ना आंदोलन करताले तेन्ना 2,200 आसतले बॅकलॉग. तो बरोचसो आमचे गोविंद गावडे मंत्री जाले, तेवूय खटपट करता, बाकीचे मंत्री. आयज म्हाका दिसता बरेचशे हजारो भुरग्यांक 2011 नंतर सर्वीस मेळ्ळ्या, प्रमोशन मेळ्ळें. ह्या हॉलांत समजा सरकारी नोकर जर आसत तेन्ना मातसो हात वयर करचो. सरकारी नोकर जर आसत कितले जाण म्हाका उबे रावल्यार म्हाका दिसता बरें काम जातलें. तेंचें अभिनंदन करया. सरकारी नोकर तेंचे खातीर टायमार कितले आसा ते उबे रावप असत. तुमचे सगळ्यांचे अभिनंदन. कारण डिपार्टमेंटान आनी स्पेशली एज्युकेशन डिपार्टमेंटान एक सर्क्युलर काडिल्लें की तुमी ह्या कार्यक्रमाक वचचें. म्हाका दिसता फुडें जे जे हजर रावतात आमच्या उठा संघटनेन नोंद घेवची, तांकां सुद्दां एटेंडन्स आज हो शेनवार आसा ते ऑन ड्युटी टीच करपा खातीर सुद्दां डायरेक्टरान म्हाका तेंच्या डिपार्टमेंटाचें सुद्दां अभिनंदन करता. सर्क्युलर सगळ्या काडिल्लें ऑल डिपार्टमेंटान येवपा जाय. आज आमचे म्हायती जवळ 400-500 इतले गॅजेटेड ऑफिसर आसात. बॅकलॉग भरपाकच जायो आनी तेजे खातीर सुद्दां आमचे प्रयत्न आसपाक जाय न्हू, हें करपाक जाय. कांय गोश्टी आसात त्यो सगळे सरकारा कडेन दोश दिवन आमी चलची ना. आमी खंय तेजी जबाबदारी घेवपाक जाय. येणाऱ्या काळात आतांच आमचे डायरेक्टर जे आसा कांय सजेशन दिवची. आज बरेचशे आमचे भुरगे जे ट्रेनींग घेतात, हांव अभिनंदन करता आमचे बाब गणेश गांवकर एक कॉलेज चलयतात, गांवकर कॉलेज. आज तेंचे भुरग्यांक बरेचशे फुडें येवपा खातीर तेंच्यांनी बरेचशे कश्ट घेतले आसात. पण जे प्रोफेशनल कॉलेजीक जे लागणारे जे आज फी आसा, आकाश सारके बाकीचे आसतले तेंचे लाखो रुपया आसात. आमी डायरेक्टराच्या पळय मिटिंगेक हो विशय काडलो आसा. ते म्हणलें की नवी स्किमी जे जे आज प्रोफेशनल कॉलेजीक तुमची दुसरी स्कीम आसा, एकाडेमीक आसा ती चालू दवरात. सब्जेक्ट वायज कितें आसा 10,000 मेळटा तेतून चालू. बट प्रोफेशनल कॉलेजीक जे एडमिशन घेवपा खातीर जो कॉस्ट जो आसा त्याचो 75% तुमी स्कीम करात, जेणे करून जे आमकां आमचे विद्यार्थी बरे टॅलेंटेड आसात तांकां फुडें येवपा खातीर जे पॅरंट्सांक जो खर्च करपाक पडटा ते बजेट तेंच्या आवक्या भायरचें आसता. म्हणून ₹1,00,000 फी आसता, 1.5 लाख आसा, ताजे 75 तुमी ही स्कीम करतली. आनी शेवट पयलीं जे माननीय मुख्यमंत्र्यान पर्वरीचो फावंडेशनाचो स्टोन घातलो ट्रायबल भवन, हें आमचें एक स्वप्न आसलें. आयज 2-3 वर्सां जालीं. एक ट्रायबल भवना खातीर आमचो फंड मेळ्ळा कितें. एक ट्रायबल भवन जेतून आयज जे आमचे 3 हांगा आसात, कॉर्पोरेशन आसा, डायरेक्टर स्वता आसात आनी कमिशन जे आसात, अंडर वन रूफ जी जागा सुद्दां आमी सरकाराच्या ताब्यांत दिल्ली आसा. एक सुंदर प्रोजेक्ट गोविंद गावडे हेणें अथक प्रयत्न करून त्या जागे सांबाळ्ळी. त्या जाग्याचें एक फावंडेशन जालें आनी आज 3 वर्सां सुद्दां ताजें फुडें काम वचना. म्हाका दिसता खूब अशे ह्या विशयांतल्यान आमकां खूब अशे आमकां उलोवण सहन करचें पडटा, आयकचें पडटा कितें करपाक काय म्हणून. मातसो सरकारच्या दृश्टीन सुद्दां हें जाता तितलें बेगीन. कारण हांगा भुरग्यां खातीर जे फ्युचर जे शिकपाची सोय आसतली, हॉस्टेल आसतली, बॉयज गर्ल्स, एक बरें सुंदर अशी आमी एक
ट्रायबल भवन एक मध्यवर्ती परवरी सारख्या जी आमच्या समाजाच्या गोमंतक गव्हर्नमेंटा समाजान ती जमीन राखून दवरली त्या कोमंतरीकडे राखून दवरली पण तो प्रोजेक्ट फुडें वचना म्हाका दिसता निश्चितच आमचे मंगेश आनी दिलीप हांकां ते पळोवन सुद्दां म्हाका दिसता खंय तरी तांकां आमी दुख्ख दिसता हांवें परत एकदां म्हाका दिसता ह्या उठा संघटनेन ज्या जाग्यार वाडो आसा ती संघटना उबी करपाक जाय येणाऱ्या दीस जर आमकां फुडें बरें आमच्या समाजाक बरें हाडपाक जाय अनेक संघटना काम करतात लायक तांकां काम करपाचें कोणी हाडत न्ही तांकां काम करातच पण जे काम करतात जे फुडें करतात तांकां फक्त तांच्यांनी फक्त क्रिटिसायज करपाचें न्ही ही संघटना आसा निस्वार्थपणे काम करता त्या संघटनेन अनेक असे प्रयास काम केल्ले आसात अनेक जण जेली गेले आसात अनेक कोर्ट कचेरी जाल्यो आनी कोणा कडेन हात पसरनासतना जे लोकल